भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी सलय. आमेन. कीर्तना 22 80 आनी 6 उडी 10 आमकां अशें म्हणटा. साम 86 वर्स 10. म्हज्या मोगाच्या दीस आराम करता आसतना सांगात म्हणून देवाचे उतार आमी वाचया. कितें अपुर्वायचे उतार. आज हे उतराद्वारी आमकां सकत बॉल करपा मेळटा. हो दीस आज आराम करता ताची उतराची सकत आज आमी अनुभव करूंक शकता. सांगा प्रत्येक विशय म्हणटा की उतार म्हणटा की साम 86 वर्स 10 सांगाता म्हणया. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. वळी 11 आमी भोव अपुर्वायची उतार जावं सगळी सांगाता म्हणून वळी 11 साम 86 वर्स 11 सगळी सांगाता उत्सार्याने म्हणया. तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. परतून म्हणया. तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. आज अपुर्वायचे उतार अशें म्हणटा की तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट आज जेजू सत वाट जिवीत. तुजी वाट म्हाका दाखय म्हळ्यार जेजूच्या मोगान म्हजें काळीज चिपकोवंक जाय. परतून आमी या साम 56 वर्स 9 and 10 अपुर्वायचे उतार म्हज्या फाटल्या म्हणा. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास. म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले. कोण आमचे दुस्मान नकारात्मक चिंतना सुसायड करया
गरसोण चव्या झगडे झूज हॉट टेम्पर हे सगळं दुस्मान आज आमकां सोड फळोवन जावंक जाय. परतर म्हणया तेन्ना हांवें तुका उलो मारता तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास तेन्ना हांवें तुका उलो तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास तेन्ना हांवें तुका उलो म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले म्हजे दुस्मान म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले म्हजे दुस्मान म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले म्हजे दुस्मान म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले. म्हजे दुस्मान हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या हे पक्षान हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. सकाळच्या देवाच्या उतराची घोषण देवाची उसारता आसतना आयच्या दिवसांची अडकळ्यो हिराराय बेसराय गांवचणी सलवणी नकार आत्म्या चिंतना नकार आत्म्याची पदव्यो सगळी अनकाराची काळोखाची सगळे वायट सांगल्यो आमच्या मुखल्यान रावंक जायना. रोमान चॅप्टर 8:31 म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा तर कोण आमच्या विरुद्ध रावंक शकता. जर देव आमच्या पक्षान आसा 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 तर नाही तो आसा. जफानिया 3:17 तो आमच्या मोद्या आसा जैत दितलो झुजारितो. त्या खातीर रोमन चॅप्टर 8:31 म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा कोणाच्यानच आमचेर विरुद्ध रावंक जायना. हे उतर क्लेम करायच्या दिसा कित्याक आयचो दीस आराम करता आसतना देवाच्या उतराचे बळवंत जावन ताच्या उतराच्या सक्तेचेर ताच्या उतराक होंदवून पवित्रपणे जिवीत जिवन त्या भवर्त जिवितान आज हो दीस आराम करता आसतना खंयच्याय वायट सक्तेक आमचे जैत उरोवंक जायना. परतर म्हणया आमी उतार म्हणटा की बापूय हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. 3 फावटी म्हणया हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. सगळ्या पिडेच्या आत्म्याक म्हणूंक जाय आज त्यो कुडीन कॅन्सर आसा लिव्हराच्या समस्या आसा पॅनक्रिया प्रॉब्लेम्स आसा किडनी डायलिसीस आसा 3 किडनी हप्त्या 3 फावटी किडनी डायलिसीस करताय जावं फॉर ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणला स्टोन आसा इवन तुज्या काळजां ब्लॉक आसा हर एक दीस म्हणूंक जाय हे हांव जाणा. म्हज्या कुडी आयकोन घे पिडेच्या आत्म्यान आयकोन घ्या हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. देव म्हज्या पक्षान आसा. हर एक दीस क्लेम करूंक जाय. मुखार म्हज्या मोगाचेर आमी वळयता साम 56:10 भोव अपुर्वाचें उतर म्हणटा देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. येदर पर्यंत आमी तेच केल्ले. हे 5 मिनटां आमी देवाची परतून वाचल्या. आतां हांगा म्हणटा आयकया साम 56:10 5 फावटी म्हणया देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. म्हणया आमी देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. एक घडी आमच्या दोळे धांपया. अपुर्वान सकाळच्या वेळा देवाची परत वाचता ताची उतराची स्तुती केली घोषण केले आमच्या चिबेन उसारल्या म्हज्या मोगाचेर आमकां सगळ्यात धैर्य बळ दिवचे उतार संसार डॉक्टर जावं फुडें संसार वस्तू आमचे हात सोडतात जावं फुडें देव आमचो हात धरता. संसार हात सोडल्ल्या वेळा देवान आमचो हात धरचो. संसार आमकां सकयल गेल्ल्या वेळा देवान आमकां उखलचें. संवसारांत आमकां कॅंडल्या वेळार देवान आमकां आरोन धरचें. संवसारांत आमच्या काळजाक तपच्या तरी उतरां उरलेल्या वेळार आमची दोळ्यांत दुखां सुमयान पुसून काडची. एक घडी आमचे दोळे धांपया. बापा तुका सकाळीच्या वेळा अर्घा दिता. बापा म्हज्या काळजाक स्पर्श करचे उतार तुज्या मोगाचे उतार
आज म्हज्या काळजाक धाण म्हज्या काळी संतोषान भरले सकाळच्या तुझ्या उतराची दादूसकाय म्हाका तुवें फावो केलाय तुझ्या मोगाचो अनुभव तुवें म्हाका दिलाय त्या तुझ्या उतरान म्हाका तुवें बळवंत केलाय बापा अर्गा तुका अर्गा तुका अर्गा तुका स्तुती तुका वाकणी तुका पदवी तुका तुझ्या तसलो देवस दुसरो ना बापा अर्गा तुका अर्गा अर्गा तुका अर्गा तुका बापा आमेन या म्हज्या मोगाचेनो एक घडी आपुरबायेची उतार आज आमी घेवया लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 भोव आपुरबायेची उतार म्हज्या मोगाचेनो एमौसाच्या वाट्याची एक गजाल आम्ही एक घडी वाची आयच्या दिसा आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसल्या एम्माउस नांवाच्या हळ्ळेक पयन करून वेताले पयन करून ह्या सगळ्या उतरांत 13 थावन म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ह्या सुवातेर आमकां कळटा सगळ्या एमौसाच्या वाटेच्या ह्या पयणार 7 उतरां भोव आपुरबायची आसा 7 उतरां पहिले 3 उतरां एका सायडीर 4 उतरां आनी एका सायडीर ही 4 उतरां आज आमच्या जिवितांत लागू जावची जावन आसा मुखार घडल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले ते एकामेका 27 हांगा पळय म्हणटा की 24 वर्स 14 एकडी वाची परतून पटी घडल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले एकामेका उलोवन आसले मुखार अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद लागीं सरलो आनी तांच्या बराबर सोलोंक लागलो पूण तांकां तांची वळख मेळ्ळी ना कित्याक म्हळ्यार ते तर्क करतले फर्स्ट जेजूची तांकां वळख मेळूना ते तर्कांतच बिजी आसले आमचे जिवीत इतले तर्क करतात म्हज्या मोगाचेनो कितले पुढे मिसाच्या बलिदानां मेळता आराधना भाग घेता खऱ्या जिवंत जेजू क्लेम करून ताची सकत अनुभव करूंक आमच्यान जायना आमची मायंड आमची चिंतना तर्कांतच बिजी आसात ते ओन्ली तर्क करचेरच आसले फर्स्ट पॉयंट जावन आसा वळी 16 म्हणटागी पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना कित्याक म्हळ्यार तांचे दोळे बांदल्या बरी जाल्ले फर्स्ट पॉयंट बरें नोट आउट करा कित्याक म्हळ्यार फर्स्ट पॉयंट जावन आसा तांचे दोळे बांदल्या बरी जाल्ल्या कारणा खातीर जेजू ते वळखोंक तांच्यान जावना तांचे दोळे बांदल्या बरी जाले तांचे दोळे ह्या संवसाराच्या राटावळीन जावं जायत्या तर्कांक झगडेन झुजान अस्कतकायन असमाधानान सवयेन ह्या सोलवणेन जावं नेगेटिव्ह चिंतनान आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला जावं आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला कित्याय पुटी म्हज्या मोगाचेनो आमी मागता आमी कितल्या लोकांचो भावार्थ येवकरिस्तान जेजू आराधनान पळयलो की कितल्या भावनेची काळजां मना बदलाली कित्याक खरी सकत दैवीक सकत हर एक दिसा मिसाच्या बलिदानांत थाव म्हज्या मोगाचेनो हांगा तांचे दोळे बांदल्या बरे जाले सेकंड पॉइंट आमकां अशें म्हणटा की वळी 17 आमी वाचया जेजून तांकां विचारले तुमी चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसतात तर्काद्वारे तुमचे दोळे बांदल्या बरे जाला तुम्ही कंटिन्यू तर्क करनासल्यात मुखार तवळ ते थंयच रावले तांची तोंडां बावली 3 हांगा गणिता पळया एक ती तर्कान बिजी आसली सेकंड तांचे दोळे बांदल्या बरी जाले तिसरे तांची तोंडां बावून आसली ही 3 गणित आमच्या जिवितांत नात म्हज्या मोगाचेनो पळया जायत्या कोर्टान केस तर्क करता काजारा जिवितांत तर्कांत आमी बिजी आसा भुरग्यांमध्ये आवबाबामध्ये गोबायलांमध्ये समाधानच नातल्या बरी बिजनेसांत आनी खंय आमी ओन्ली संवसाराच्या तर्काच्या राटावळ्यांत आमी सांपडल्या दुसरें म्हज्या मोगाचेनो आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला जायत्या पोटी कित्याक हांव सर्गिता देवान येयलो जीव उंडवण हर एका मिसाच्या बलिदानां कित्याक आमकां सकाळीचो वेळ आसता कित्याक आमी 1 म्हयनो हर एक सकाळी मिसा वेतालो त्या येवकरिस्तान जेजूक हांव घेतलो आनी त्या जेजूर उलयतलो म्हाका कित्याक आमकां हक्क आसा मॅथ्यू 7 तुमी मागोवंक जाय
जॉन 14:14 म्हजे जे कितें मागतात ते तुमकां मेळटले. जेन्ना म्हज्या मोगाचें उंडो मास जाता आसतना वायन रगत जाता आसतना सम्या म्हज्या पुताचे समस्या घेवन हांव आयला. म्हज्या पुताची सोलवणी घेवन आयला. म्हजे दुयेंस सैरीक मेळून हांव घेवन आयला. आज तुवें म्हज्या कुटुंबांत हे बदलावण हाडूंक जाय. कित्याक हक्कान हांव मागता. कित्याक तूं म्हजो स्वामी, तूं म्हजो सोडवंदा. तुवें म्हणलें तुमी म्हजी साकोर न्हय, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. इश्ट तर इश्टा आमच्या समस्या आमच्या समस्ये परिहार दी. आमच्या सोलवण तांकां सोडय, आमचे कश्ट तांकां सोडय. आज हांव बाचाविला पळय 100% म्हज्या मोगाचें आमच्या मागण्यांक तो जेजू जबाब दितालो. आमी हर एक दिसा हक्कान जेजू लागीं मागूंक जाय. हक्कान जेजू लागीं मागूंक जाय. थोड्या फावटी आमकां डावट जाता की जायना की जाता की जायना की हर हक्कान आमी जेजू लागीं मागूंक जाय. मुखार या म्हज्या मोगाचें लूक चॅप्टर 24 वर्स 27 एकडे लूक चॅप्टर 24 वर्स 27 एकडे वाचचे आमी. उपरांत मोयचेतान सुरू करणं उपरांत मोयचेतान सुरू करणं सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां ते ताणें तांकां विवारून सांगलें. सगळे जेजून तांकां विवारून सांगले. 24 वर्स 32 वाचचे एकडे बरे आमी. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. तवळ एकामेका पवित्र पुस्तकाची उतराचे सगळो अर्थ जेजू तांकां वाटेर वतना सांगता आसतना हर एक दिसा पवित्र पुस्तक तुम्ही वाचता आसतना हर एक दिसा मेसाच्या बलिदानान ह्या जाग पवित्र पुस्तक सांगता आसतना शर्माव दिता आसतना म्हज्या मोगाचें वर्स 32 आमकां अशें म्हणटा की तवळ ते एकामेका म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लेगीत उलोवन आसता आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगता आसतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्ही. आमचे भितर पेट्टाले. पवित्र पुस्तक म्हज्या मोगाचें सिंपल न्ही. पवित्र पुस्तक दैविक उसो. पवित्र पुस्तकाचे उतरात सांगता आसतना आमचे काळीज पेट्टाले. पहिले 3 विषय सांगले हांवें तुमकां. आतां परतून 4 विषय. एक लूक चॅप्टर 24 वर्स 27, एक लूक चॅप्टर 24 वर्स 32. आता पळया लूक चॅप्टर 24 वर्स 29 एकडे वाचचे आमी. पूण ताका तांणी पारातून मागले म्हणले की आमचे सांगात राव. जेजूक सांगले की कित्याक तूं वाचता पवित्र अर्थ सांगता आसतना आमची काळजां लासूंक सुरू जाली. त्या खातीर तुवें खंय वचचे गरज ना. आमच्या सांगाता तुवें रावोंक जाय. हर एक दिसा आमी सांगूंक जाय जेजू तुवें आमच्या सांगाता रावोंक जाय. आज बायबल वाचते वयसला तुझे काळीज आज ते उच्यान पेट्टा आसतना तुवें म्हणूंक जाय जेजू आज तूं म्हज्या सांगाता राव. जेजू आज म्हाका इंटरव्यू वचूंक आसा. जेजू एक विसा एप्लाय करूंक वचूंक आसा. जेजू आज म्हाका ऑपरेशन आसा. जेजू आज म्हाका मेडिकल टेस्ट आसा. जेजू तुवें म्हज्या सांगाता रावोंक जाय. आता पळया लूक चॅप्टर 24 वर्स 30 आणि 31 चौथे ऐका आमी. उपरांत तांच्या सांगाता जेजू जेवणा आसतना ताणें जेजून उंडो घेतलो. अर्घा दिवन तो मोडलो आणि तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले. उंडो मोडलो आणि जेजून आपल्या शिसांक दिता आसतना तांचे दोळे उक्ते जाले. म्हज्या मोगाचें हर एका मिसाच्या बलिदाना तो उंडो मोडटा आसतना आमच्या मोतीर पडले धांपण. आमची मोत बंद जाली. मोती हर एका मिसाच्या बलिदाना उक्ती जातात. हर एक मिसाच्या बलिदानात म्हज्या मोगाचें आमची दारूण जाल्ली काळजां उक्ती जातात. उंडो मोडटा आसतना जेजून तांचे दोळे उक्ते गेले आणि जेजू म्हूण त्या दाळा ती वळखूंक लागली. मोगाचें मेस एक सिंपल न्ही. म्हज्या मोगाचें स्वयं जेजू आमच्या काळजांत येता. हर एक आराधनाक हर एक केदळ टायम आसा. वसा तुमच्या फिरगेचे
बसा ताबरनाकला मुखार आणि आराधन करा, आराधन करा. जायते स्वतःचे सक्रमध्ये चापल असतात, नाजाला तुमच्या इकडचे दार उक्ते असता. बसा आणि त्या इकडच्या त्या चापलान इवन नाजाला ताबरनाकला बसा. सम्या जीवित दिवस उडवतो या ताबरनाकलांत असाय, या सक्रमेंतात असाय. टाइम असता असताना इवन वेगी उठलात तुम्ही, इवन काम ना 7 वरापर्यंत जांफ्रो इल्ले पयसो असा. एक 20 रुपये कसकन एक मिसाचे बलिदान तू भाग घेवन त्या मिसाच्या बलिदाना सगळो दीस तू तुझ्या भुरग्यां खातीर, तुझ्या कुटुंबा खातीर न्ही मिसाक वयचे येवचे न्ही. त्या मिसाच्या बलिदानाक उडो मोठा असताना ते जेजूक तुवें पळोवंक जाय, जेजूक तुवें पळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचें आज हांव त्या येवकरिस्तान जेजू थंय आमी पळोवंक जावंक जाय. आमची नदर आमी ताचेर आमी लावंक जाय. ताची सकत आज आमी अनुभव करूंक जाय. आमच्या दोळ्यांत आमच्या जेजू आमकां जण एकल्यांक आपोवन आसा ह्या वेळार. ताची दैवी सकत अनुभव करूंक, ताची दैवी काकूत अनुभव करूंक आज जेजू म्हणटा की मॅथ्यू 11:28 ये म्हज्या पुता, ये म्हज्या पुता. आयजाया चॅप्टर 1:18 ये बस हांव तूं भासाभास करया, हांव तूं भासाभास करया. आज हांव तुजी वाट पळोवन आसा. ये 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 आज हांव तुज्या मोतीर पडलें सगळें दापण पयस करतालो. आज ती सकत, आज ती सकत, आज ती पदवी, तर जेजूची सकत आमी जण एकल्यांनी अनुभव करची. कित्याक ताचे उतार आमी कंटिन्यू उसारला उसारला उसारला. मातेवाक आपोवन दिलो जेजू. तो सुका कट्ट्यार आसा की हे कितें करता ते पळय नासतना मातेव हे म्हज्या फाटल्यान. परत सांपडल्या स्त्रियेक जेजू म्हणटा की ताणी कोणेय तुका फातरो ना की हावी ना, हावी ना, हावी ना. अरे मुखार बाता करिनाका. जकेवाच्या घरा वचून जेजू म्हणा लागलो की ह्या घराक बाचावी मेळ्ळा, ह्या घरात सर्वस्व मेळ्ळा. आज म्हज्या मुखाच्या म्हज्या आनी तुज्या जिविताक एक वाट, एक नाव. दंतकृत्यान 22:4-12 ते नाव जेजूचे, जेजूचे, जेजूचे. हर एक दीस, हर एक दीस त्या जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय. एक नाव सुटकेचे, बाचावेचे, आशिर्वादाचे, सडवणेचे, बेसामाचे. आज तुझ्या आनी म्हज्या मोतीत पडली सगळी धापण आज पयस करचे. जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर जायते पटी कोणाच्या उलोवण्यान भुलोवन आमची मोत धांपून लाखा लाखान आमी होगडयला. जांफ्रो, जांफ्रो आमची आस्तच कोणा बरोवन दिला. जांफ्रो, जांफ्रो वायट संबंध, वायट सांकळेक जांफ्रो गोबायला मोगार आसूं दी. खंयच्याय एका नाकार अज्ञाच्या उलोवण्याद्वारे आमी आज कुटुंबाच्या मोगातार विंगड वचून देवसराच्या सांकळेक सांपडला. जांफ्रो आज जेजू ह्या सकाळच्या वेळार जण एकल्याक आमकां आपोवन आसा आनी म्हण ह्या वेळार जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता. जॉन्सन हर एकल्याक जेजू आपोवन आसा. आज नाकार अज्ञाची पदवी तुका सोड नसूं दी. सकाळचे आळसाय, सुसायडाची चिंतना, दबदबाची चिंतना, वायट वृत्तीची चिंतना, आळसायची पदवी जिवितान काम करिना जावं दी. तुवें सुडसुडी जावचो दीस, तुवें सुडसुडी जावचो दीस, तुवें जेजूक अनुभव करचो दीस, तुवें जेजूचे नदर लावन ताची सकत अनुभव करचो दीस, ताची उतरां बळवून जावचो दीस. जेजू, जेजू, जेजू तुझ्या स्पिरितान आमकां भर. सगळ्या सांगळ्यांतल्यान आमकां सुटकाला पळय जेजू. जेजू आमकां आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी भर. आमच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काड. आमचे कश्ट पयस कर. कोण आयसीयूत आसा, ऑपरेशन आसा, व्हेंटिलेटर आसा, डायलिसीस आसा, केमो आसा. जेजू असल्या पिडेस्तांच्या भितर असले सगळे सांगळ्यो ताका सोड नसूं दी, सोड नसूं दी. आशीर्वाद देवान येवं दी वेळा. खंयच्याय घडये, खंयच्याय घडये उलो दिल्यारी
आसा खंयच्याय घडये तूं उलो मार तुजो जेजू तुज्या लागीं आसा तुज्या लागीं तुका आयज जाणांच्या शिसाच्या मदली इराराय पयस करूं ह्या मोसाच्या वाटेर जेजूय सलास गेलो आज तूं खंतीन बेजारायन समस्या असे जावं फुरो तर जेजू म्हणटा पुता स्टीवन तुज्या सांगात हांव चलोनच येता तूं भिया नाका हांव तुज्या पक्षान आसा म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराची बळवोन सकत आज अनुभव करता आसतना हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया देवाक अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 10व्या क्लासीन शिकून आसलो आनी त्या 10thच्या एग्जामान ताणें बऱ्या मार्क्सान पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा बावार्थान उसार नासली आनी तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान म्हज्या पुता खातीर हांव मागून आसली आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पूत फर्स्ट क्लास मार्क्सान पास जाला त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. Psalm chapter 46 verse 7 दळबरांचो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या गोवाक काम नातलें आनी तो कामाच्या सोदनेर आसलो कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळनातलें आनी तो वेळ हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां Psalm chapter 9 verse 9 Psalm chapter 18 verse 2 Psalm chapter 46 verse 1 हें देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान म्हज्या गोवा खातीर उसार नासली आनी तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या गोवाक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. Psalm chapter 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकांतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळा डॅनियल chapter 6 verse 27-28 आमी जण एकले सांगात उसारया आनी म्हणया कित्याक तो जिवंत देव सासनाक तो जियेता ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता. कित्याक ताणें दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो सोडयला कित्याक ताणें दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो सोडयला. तर म्हज्या मोगाचेनो कित्याक दानियेलाक शिवाच्या घासांतलो ताणें सोडयला जाल्यार म्हाका आनी तुका आयच्या दिसा सगळ्या संकळेतावन बंदडातावन भनगणितावन नाकार आत्म्याच्या पदवेतावन आळसायेतावन असमाधानातावन खंतीतावन भिरांतीतावन अस्कतकायतावन तसो जेजू आज म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. रिचर्ड म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका वर्टिगो समस्या आसलें त्या द्वारी म्हाका कानांत आवाज आयकूनची समस्या आसलें आनी तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसलो आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. Psalm chapter 30 verse 2 सर्वेस्परा म्हज्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक ताच्या एग्जामांत बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना म्हज्या पुता खातीर उसार नासली तशेंच ताच्या स्कॉलरशिपाचे पयशे ताका मेळच्या खातीर हांवें मागूंक सांगलें आनी तेन्ना हांव सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या पुताक बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात मात्र न्हय ताचे स्कॉलरशिपाचे पयशे ताका फावो जाल्यात त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. Wisdom chapter 7 verse 7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी हांवें विनंती केली आनी जनवायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. बघाचनो आज आम्ही वाचले लूक 24 एमॉसाची वाट 7 वळी अपूर्बाईची आमच्या काळजांत ती आज दवरया आनी त्या उतरा प्रमाणे आयचो दीस आमी आराम करया. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचेनो आयच्या दिसाचे अनाउन्समेंट ह्या परी आसात.
आज म्हयन्याचो तिसरो सोनवार ज्ञानाश्रम अंधेरी हांगासर एका दिसाचे एक विशेष रितीर सकाळी 9 वरां सांजेर 4 वरां पर्यंत आसा केला. फादर जो प्रभू आनी एंटायर डिवायन मर्सी टीम ह्या सुवातेर हजर आसतले. अर्गा वाकोवणी, शिकोवन, मिसाचे बलिदान, पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन ह्या सुवातेर आसतले. हे आवडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा ह्या एका दिसाच्या मागण्यांत आमी जोड घेवया. आमी येदोळूच अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट 21, 22, 23 आनी 24 तारीखेर म्हळ्यार फाल्यां सांजेर 4 वरां तावन 24 बुधवारा 2 वरां पर्यंत ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर चलतले. हे आवडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा आमी जोड घेवया. युवा जनां खातीर एक विशेष मांडावळ यूथ रेसिडेन्शियल कन्व्हेन्शन सप्टेंबराच्या 26, 27 आनी 28 तारीखेर ताबोर भवन रायते विलेज कल्याण हांगासर आसा केला. फादर मॅथ्यू एलवंगल ताबोर आश्रमाचो डायरेक्टर, फादर डिबिन ताबोर आश्रमाचो असिस्टंट डायरेक्टर, ब्रदर प्रकाश डिसोजा आनी हेर फामाद याजक सांगाता प्रिचर्सा ह्या सुवातेर हजर आसतली. हे आवडा संख्यान सर युवा जनांक एक वत्तायेचें आपोवणें जावन आसा. 26 शुक्रारा सकाळी 9 वरां तावन 28 आयतारा सांजेर 5 वरां पर्यंत ही रेतीर हांगासर चलतली. ह्या रेतीरे खातीर रेजिस्ट्रेशनाची गरज आसा. त्या खातीर 7259851307 ह्या नंबराक कॉल करियेत, ना तर हांगासर स्क्रीनार दिसचे QR कोड तुमी स्कॅन करून तुमचे रेजिस्ट्रेशन तुमी करियेत, ना तर डिस्क्रिप्शनांत थंयसर लिंक घाला, ते लिंक तुम्ही प्रेस करून तुमचे रेजिस्ट्रेशन तुमची नावां तुम्ही दाखल करियेत. सडीत माहिती खातीर परत एक पटी 7259851307 ह्या नंबराक कॉल करून तुम्ही सडीत माहिती घेवं येता. ही रेतीर इंग्लिशांत आसतली. त्याक देखून बॉम्बे, गोवा, मँगलोर तशेंच इंडियांत आसच्या हेर सुवातेर आसच्या सर युवा जनांक आनी भायल्या गांवांत आसच्या युवा जनांक एक वत्तायेचें आपोवणें जावन आसा. हे ह्या व्हडा संख्यान आनी जेजू क्रिस्ताची वर्ती आशिर्वादा ह्या 3 दिसाच्या कन्व्हेन्शनांत आमी आमच्या जिविताचेर तशेंच आमच्या मुखल्या फुडाराचेर आमी जोड घेवया. आमेन. परत एक पटी 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या एग्जामांत हांवें बरे मार्क्स काणून पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो आनी तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लो आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी हांव 75% मार्क्सांनी पास जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य जाल्लें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका कोलेस्ट्रॉल हाय जाल्लें आनी तेदना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लीं आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी 2 म्हयन्या उपरांत परत रिपोर्ट काडटा आसतना म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. कोलेस्ट्रॉलाचे टॅबलेट्स डाक्टरांनी म्हाका स्टॉप केलेत. देखून धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. प्रेज द लॉर्ड. जॅस्मिन म्हणली बाईन दुबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, ऑगस्टच्या 2024 म्हजें जॉब गेल्लें आनी म्हाका नवें जॉब मेळचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लीं आनी देवाचे दयेन ह्या वर्सा मार्च म्हयन्यांत म्हाका ऑफर लेटर फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ली आतां धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोरेक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. बचपेतावन एक बाईन आपल्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या 1 वर्साचो भुरगो अचानक म्हणल्या बरी रावोंक सकनातलो, बसूंक सकनातलो आनी कांयच खावंक सकनातलो. त्या वेळार हांव कंगाल जाल्ली आनी तेदना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या भुरग्याक संपूर्णपेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां.
साम चॅप्टर 6 वर्स 4 परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार तुझ्या मोगाक लागून म्हाका फाटय.